Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant has urged newly appointed candidates to focus on building strong skills, maintaining discipline, showing a willingness to learn, and staying committed in their professional roles. Speaking at the distribution ceremony of appointment letters under the Mega Job Fair 2026, the Chief Minister said these qualities are key to ensuring long term career growth and stability in government and private sector jobs. The event marked the formal induction of selected candidates, highlighting the government's continued push to create employment opportunities for youth. तुमकां मेळिल्ली ऑफर लेटर्स म्हणजे आमी पळयता इट इज नॉट ओन्ली द मिनिमम वेजीस. हांव कल्पकाक आत्तां विचारतालो की थोड्या जाणांक 3 लाख ते 4 लाखाची पॅकेज सुद्दां एन्युअली ही तेंच्यांनी आयज ऑफर केल्या. इट इज एन इनिशियली स्टार्ट करता आसतना इट इज अ गूड ऑफर म्हणपाक कांयच हरकत ना. पण आपली सिन्सियरिटी कितली त्या कंपनी कडेन आसतली, आपूण कशा पद्दतीन काम त्या कंपनीत करतलो आनी कितलो पंक्च्युअल आसतलो हाजेर डिपेंड आसा. आमी जशें म्हणटा की एक्सपिरियन्स बेज्ड सॅलरी दिवपाक जाय. हो फाटलेय फावटी हांवें स्टेटमेंट केल्लो आनी तांचें तर म्हणणें आसा की हय, ऑन द एक्सपिरियन्स बेसीस म्हणजे आपल्याक 4 वर्सां जालीं जाल्यार तेजी सॅलरी वाडत वचपाक जाय. तांचीय संकल्पना आसा की दे हॅव ऑल्सो एग्रीड. इट इज नॉट दॅट की मिनिमम वेजीसचेर घेता ताजेरूच तुमकां कामाक दवरतले अशें ना, की तुमी कितलीं वर्सां त्या कंपनीत काम करता त्या बेसिसाचेर तुमची सॅलरी ही नक्कीच आनी मोठ्या प्रमाणात वाडटली. म्हणून आमचें म्हणणें आहा की एखाद्याक नोकरी मेळप ही ताजो म्हणजे जीवन चरित्र जेका चलोवपाक जाय ताज्या खातीर आसा. आमी सातत्यान म्हणटा पयली नोकरी मेळ्ळ्या उपरांत ताका कॉन्फिडंट येता की हय, आपूण प्रायवेट सॅक्टरांत खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हें करपाक शकता. आपली फॅमिली स्ट्रेंथन आपूण करपाक शकतलो आनी ताकाच लागून इट इज नॉट ओन्ली द युवर इकॉनॉमी बट स्टेटीची इकॉनॉमी बी तुमी बिल्ट अप करता. आनी हें करपा खातीर तुमचो सगळ्यांत खूब मोठो हात हो तुमच्या इकॉनॉमीच्या बरोबर स्टेटीच्या इकॉनॉमीक लागतले. सपोज तुमी हे जर जॉब घेवंक नाशिल्ले जाल्यार तांकां कोणाक तरी भायल्यान म्हणजे इतर बोथ द सायड नेबरींग डिस्ट्रिक्ट तांकां थंयच्यान ताका कोणाक तरी हांगासर हाडचें पडटलें आसलें. बट तें न करता पयलो प्रिफरन्स तांच्यांनी तुमकां दिवपाक केला. त्या खातीर तुमची जबाबदारी आसा. आमी सातत्यान पळयता की आयज कालो आसा, आयज धालो आसा, आयज नाटक आसा म्हणून घरा कडेन रावपाची एक आमची प्रवृत्ती जाल्ली आसा. त्या मायंडसेटांतल्यान आमकां भायर येवचें पडटलें. तुमचो कालो धालो प्रमाणे तेंचें काम चलचें ना. तांच्या कंपनी दे हॅव कमिटमेंट फॉर द फॉरेन ऑल्सो. म्हणजे नॉट ओन्ली इन द इंडिया. आतां एखादी फार्मा कंपनी चलता आसत जाल्यार वीच इज इन द 3 शिफ्ट. एखादो मनीस जर एखाद्या शिफ्टीक येयलो ना जाल्यार वीच इज अ बीग लॉस फॉर देम. हा नो डावट तुमी प्रायर जर सांगून रावले आसत जाल्यार चलता. पूण आमी म्हणटा तशें जर धालाकूय आमी लावपाक लागले जाल्यार जावचें ना. म्हणून म्हजें म्हणणें आहा की तुमची तितकीच कमिटमेंट स्पेशली द यंग बॉयज आनी गर्ल्स हांची तितकीच जर कमिटमेंट तेंच्या कडेन उरली आसत जाल्यार म्हाका दिसता की तेय बी तुमकां प्रमोट करपा खातीर तुमी जर पळयशात इट इज ऑलमोस्ट 80% ऑफ द HR हेड्स दे आर ऑल गोवन्स. आनी एक कित्याक शक्य जालां दे हॅव प्रमोटेड एट दॅट पोस्ट बाय देअर प्रमोशन्स नॉट बाय डायरेक्टली दे हॅव अपॉयंटेड एट दॅट पोस्ट. कोण खंयच्यान डायरेक्टली कोणाकूच येदो व्हडलो पोस्ट मेळूंक शकना. त्या कंपनीनी फाटलीं 10 वर्सां 15 वर्सां काम केल्या उपरांत आज त्या पोस्टाचेर पावल्या. त्या खातीर यंग ग्रॅज्युएट्स विशेश करून इंजिनियर्स हांव बऱ्याच जाणां कडेन लेटर घेता आसतना विचारतालो तूं खंयचो, तुवें कितें केलां. कोणी तरी सांग्या वयलो आसा, कोण तरी कुठ्ठाळचो आसा, कोण तरी होंडाचो आसा, कोण बिचोलचो आसा. म्हणजे पयसच्यान सुद्दां तुमी आज आपूण हांगासर जॉयन जातलो हें ऑफर लेटर घेतलो इतक्या उमेदीत घेतला. म्हाका खबर आहा यू वील फायंड द डिफिकल्टी फॉर द ट्रान्सपोर्ट. म्हणजे देड वर कदाचित थोड्या जाणांक ट्रान्सपोर्टूय करचो पडटलो. फ्यू कंपनीज हॅव देअर ओन ट्रान्सपोर्टेशन्स बट ताजेरूय मेकानिजम आमी फायंड आवट करता. इंटरनल बस ट्रान्सपोर्टेशन्स ऑलरेडी आमी रिजॉल्व केला. आमचो MD IDC अभिषेक ही इज ऑल्सो हेल्पींग फॉर द ट्रान्सपोर्टेशन पर्पज. इन फ्युचर फॉर द लॉंग डिस्टन्स म्हणजे खंयसर जर बसी वचना आसत जाल्यार ताका म्हणजे हांगासल्यान बिचोले किंवा हांगासल्यान आमचे मडगांव किंवा हांगासल्यान सांगे ह्यो सुद्दां बस ट्रान्सपोर्ट अकॉर्डिंग टू द युवर म्हणजे टायमींग हे प्रोवायड करपाचो सरकाराचो विचार आहा. बट एटलिस्ट म्हणजे एक 20-25 भुरगे त्या लायनींतले जॉयन जाल्ले आसपाक जाय. हांवें तर कल्पकाक ऑलरेडी म्हटलां की तुमची बस फॅसिलिटीज नासत जाल्यार तुमी आमकां सांगात की आमी त्या पद्दतीन म्हणजे जॉयंटली नाय जाल्यार तुमी करतात की आमी कदंबाच्या वतीन तुमी तांकां थोडोसो हाफ पे तुमी करचे, हाफ आमी बेर करता. बट एम्प्लॉयमेंट हो दिवप हें गरजेचो आसा. आनी ताकाच लागून म्हणजे आयज आमी पळयताले की वेरियस स्टुडंट्स म्हाका खूब बरें दिसलें की थोडे जाण म्हणजे
ITI पासून ते डिप्लोमा MSc BCom BSc वेगवेगळ्या क्वॉलिफिकेशनांतले भुरगे आज ह्या हातूंतल्यान तेंच्यांनी आपले लेटर्स घेतल्या आनी हे सगळें करता आसतना म्हणजे इलेक्ट्रॉनिक्स आसतले क्वालिटी एश्युरन्स आसतले लॉजिस्टीक प्रोडक्शन आसतलें मेंटेनन्स फायनान्स सेल्स अशा वेगवेगळ्या ऑफर लेटर्स तांच्यांनी आज जॉइन जाल्ले आसा आनी हे कित्याक पॉसिबल आसात तर तुमच्या कडेन आसलेले इट इज नॉट ओन्ली द सर्टिफिकेट बट तुमच्या कडेन आसलेली स्किल्स सातत्यात म्हणटा आमी ग्रॅज्युएट जावन आमकां डिग्री सर्टिफिकेट घेतली म्हणून कोण जॉब दिवंक शकना तुमच्या कडेन ज्यो कितें स्किल्स आसा त्यो जर तुमी प्रेजेंट करपाक शकले जाल्यारूच तुमकां जॉब आनी ऑफर्स ह्यो वेगवेगळ्यो दिवपाक शकतल्यो म्हणून आमी जें म्हणटा की स्किल्स युअर कमिटमेंट युअर डिसिप्लीन आनी तुमची विलिंगनेस ह्या 4 गजालीचेर तुमी आयुश्यांत खूब फुडें पावपाक शकता आनी तें तुमी करपा खातीर म्हाका दिसता सगळ्या जाणांनी फुडें वयचें सातत्यात गोवमेंटात ही बऱ्या पद्दतीची ऑपॉर्च्युनिटी ही तुमकां दिल्या आनी तुमी ही ऑपॉर्च्युनिटी जर घेतली आनी आजुनूय बी आपूण कोणीच तुमकां इन फ्युचर गोवमेंट जॉबाक एप्लाय करपाचें आडोवंक ना जाल्यार तुमकां दिसतलें की आमी हांगासर आमी आजुनूय म्हणटा की आमच्या प्रायवेट एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीत तुमी प्रायवेट जॉबाक लागले आसत जाल्यार तुमचें नांवूय आमी कट करून उडयना की तुमी हांगासर आसतनाय बी यू कॅन एप्लाय फॉर द गव्हर्मेंट जॉब यू कॅन गिव द कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स तुमची स्टाफ सिलेक्शनाची एग्जाम्स आसतली किंवा गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशनाची एग्जाम आसतली ह्युमन रिसोर्स किंवा अदर्स ह्यो एग्जामी दिवपाक तुमकां कोणीच आवडूंक ना वयल्यान जाल्यार तुमचो हांगासलो एक्सपिरियन्स हो कावंट जातलो गोवमेंटात आतां एखादो LDC जर जातलो आसत जाल्यार ताका 1 year एक्सपिरियन्स इज कंपल्सरी आनी डेट 1 year एक्सपिरियन्स हे प्रायवेट सेक्टरांतलेंय बी हे 1 year एक्सपिरियन्स थंय कावंट केले वता आतां पर्यंत फक्त आमी LDC आनी MTSाक केल्ले बट इन फ्युचर म्हणजे आमचें तर म्हटलां की नवीन रिक्रुटमेंट जातली ते सगळे लॅब एसिस्टंट लॅब टेक्नॉलॉजी इन्वेस्टिगेटर इन एनी गव्हर्मेंट जॉब हे आमी करपाचो आमचो विचार आसा जेणे करून म्हणजे ताका कामाची संवय लागची ताका काम करपाक कळचें नाजाल्यार जाता कितें प्रत्येक जाण पोस्ट ग्रॅज्युएट जाता आनी तो म्हणटा म्हाका गव्हर्मेंट जॉब मेळटलो म्हणून वाट पळयत रावता तो प्रायवेट खंयसरूच वचना बट त्या खातीर एक वर्क कल्चर डेवलप जावपाक जाय म्हणून आमी एक्सपिरियन्स बेज कॅन्डिडेट येवचे ही एक सिस्टम आमी गोंयांत डेवलप केल्या आतां पर्यंत गव्हर्मेंटात अशा पद्दतीचे वेगवेगळे जॉब फेअर वेगवेगळे कडेन ऑर्गनायज केले आतां पर्यंत 12 मेगा जॉब फेअर ऑर्गनायज केले एप्रॉक्सिमेटली 2000 भुरग्यांक हो एम्प्लॉयमेंट ह्या मेगा जॉब फेअरांतल्यान केलो आमी ऑलरेडी प्लेसमेंट ड्रायव्ह सुरवात केल्या मागीर ती इंजिनियरींग कॉलेज आसतले ग्रॅज्युएट कॉलेज आसतले किंवा ITI आसतल्यो आमी इंडस्ट्रीक घेवन तांचो डायरेक्टली प्लेसमेंट म्हणजे ग्रॅज्युएट जाताच ताका डायरेक्ट एम्प्लॉय करपाचें हें काम सातत्यात आमी शिकत रावप गरजेचें आसा आमकां नवीन टॅक्नॉलॉजी एडॉप्ट करप गरजेचें आसा आनी आमी आमकां स्वताक अपग्रेड करप टायम टू टायम हें गरजेचें आसा तें करिना जाल्यार आजकाल कोणूच म्हणजे सर्वायव जावपाक शकना इन पॉलिटिक्स ऑल्सो हांव परत एकदां सांगता आमकां राजकारणांत सुद्दां जर रावतले आसत जाल्यार आमकांय बी आमकां अपडेट करचें पडटा अपग्रेड जावचें पडटा आनी त्या लेवलाचेर येवन काम करचें पडटा अदरवायज इट इज नॉट पयलींचें राजकारण उलोवंक ना पयलींचें कितें करताले खबर आहा थोडे जाण शिवाक मतां मारताले थोडे जाण हातीक मतां मारताले जालें म्हणटाले ते एक आतां प्रत्येकाक 1 to 1 कनेक्ट केलो तेज्या 21 वर्साच्या भुरग्या कडेन उलोवन तो कितें करता हें पळोवचें पडटा आनी जाणटेलो ताका हॉस्पिटलांत व्हरपा जाल्यार ताकाय फोन करून सांगचो पडटा ताका हॉस्पिटलांत व्हेला मातसो एडमीट करून घ्या म्हणून म्हणजे हांवें त्या खातीर सांगलां कॉम्पिटिशन इज ऑलवेज देर तुमकां दिसतलें मावीन हांव रिजनल बीन बरो आहा म्हणून म्हणजे निवडून येयला तुमकां कितें तुमी सुशेगाद आहा म्हणून तुमी तरी फक्त एकदां ग्रॅज्युएशनची एग्जाम दिल्या आमकां दर 5 वर्सांनी परीक्षा दिवची पडटा दर 5 वर्सांनी आमी एग्जाम दिता आनी पास जाल्यार घरा वयचो पडटलो हय आनी वयल्यान तुमकां कशें आतां कोण तरी डिस्टिंक्शन येतलो ग्रॅज्युएट येतलो आमकां एक तर येयलो जाल्यार डिस्टिंक्शन ना जाल्यार फेल म्हणजे आनीक वेगळो पर्याय ना थंयसर म्हणून म्हणटा आमची एग्जाम सुद्दां दर 5 वर्सांनी जाता तुमकां एग्जाम फक्त ग्रॅज्युएशनची एकदांच जाल्या ताका लागून म्हणजे तुमी बी त्याच पद्दतीन जर तितके आसत जाल्यार हें पॉसिबल आसा